नरेंद्र सवाईकर हो बीजेपीचो एकलो टर्मायट. तेणें एक स्टेटमेंट काडला आनी त्या स्टेटमेंटान तेणें आमकां गोंयचे युथांक, ते भाशे ऑल ओवर इंडिया युथांक टर्मायट म्हणलें. टर्मायट म्हणल्यार उतर कितें? हांव सवायकराक विचारता, आनी युथांक तूं टर्मायट म्हणटा. टर्मायट म्हणटा तर it's a worm that eats wood बी तेसलो. आनी तूं म्हणू सोदिता की तुगे घरान ती भुरगीं आहाय ती टर्मायटू. एका बीजेपी ऑफिसान देर उगडपा बंद करपा दवरला. बीजेपीके जर तर कोणूय एमएलए बी कोणूय येयल्यार तेमगे देर उगडपा बंद करूं दवरला. हो आतां डेस्पेराद जाला, फ्रास्ट्रेट जालो आहा and he is making a strong statement on the youth of our country and of the youth of Goa. I want to tell this ex member of parliament, ex member of parliament, loss दिसता आमकां की हो हेणे आमकां सावथाचे लोकांक एक टायमी रिप्रेझेंट केल्लो. It's very very embarrassing and disgusting. हो मनीस सारको फ्राक जालो आहा तकलेन, फ्राकेज. इमिजिएटली हे मनशान, नरेंद्र टर्मायट सावयकरान, अपॉलॉजी मागपा जाय with the youth of Goa, with the youth of India. ना जाल्यार आमी we will take a drastic step, even by marching towards his house. तेगे घराको देखून युथा अगेन आमी मार्च जातले. We will march towards Sawaikar's house, demanding an apology from him. तूं, you have no right to call the youth of today such language, such words. Immediately sorry mood.